हांव आसीस आफोन्सो रेव्हेन्यूची गोवन मेंबर. आज आमगेली ग्रामसभाची मिटींग आसलेली आनी आमी सगळ्यांनी मेळून ग्रामसभाक प्रपोजल केलें आनी मुगे प्रपोजल जावन आसलेलो वो जो आसलेलो प्रपोजल फॉर ग्रामसभा मिटींग आयज केलो तो आमी सोलो ट्रॅफिक सायन ब्लिंकर्स. कित्याक आयज काल जायत कोडे दिश्टी पडटा जे ट्रॅफिकाचे कोण सायन पाळनाय आनी एक्सिडेंट जायत आसताय. सो मुगे प्रपोज आसलेलो ट्रॅफिक ब्लिंकर्स जे घालपाक जे क्रॉस रोडाचेर सेंट एंटनी चॅपल मागीर आमगे इस्कला कडेन आनी एक गायलां हिंगाच ग्रीन हावजा कडेन आनी ब्रामोला जंक्शन. सो हे कंपल्सरी पडपाक जाय ब्लिंकर्स. कित्याक आयज काल ट्युरिस्ट तांकांय ती सायनबोर्ड कित्याक न्हू कंपल्सरी लेफ्ट जे बारीक आसा ते दिश्टी पडना. सो हांवें रिक्वेस्ट केलां पंचायती हाका सांगितलां मुगे प्रपोजल एक्सेप्ट कर आनी हो कन्सिडर करून सांगितलां आनी म्हाका सरपंचान सांगितलां हांव तुगे प्रपोजल हें कोता आनी जे कन्सर्न ऑथॉरिटी आहा तांकां गाठलो प्लस हांव तलाटी हाका कलेक्टरा बी हो धाडटो म्हूण. ओके, देव बरें करूं. हांव साल्वादोर वाज रेव्होल्युशन गोवानाचो एक मेंबर कोलवाचो. आयज आमची पंचायताची ग्रामसभा भरली आनी ग्रामसभेक हांवें एक पॉयंट रेज केल्लो तो बस स्टॉपाचो. आमचे कोलवा सर्कलाचे आहा तो ती 2 बस स्टॉप आहाय आनी ती एकदम शेबी दिसताय लोक चोवपाक. कित्याक तांचे वयर एडवर्टायजमेंट आहले ते बोर्डू नाय आतां होर्डिंग नाय आनी ते चोवपाक बरें दिसना. कोलवा आमची आयकॉनीक बीच म्हणटा तर हे एंट्रन्स जेन्ना लोक भितर सरता कोलवा बिचारी ते सर्कल काट मान वचपा पडटा कोलवा बिचारी तर चोवपाक बरें दिसना. तर आमी कन्सर्न डिपार्टमेंटाक तेजे वयर एक्शन घेवन बरे कडेन तो निटायड घालचो म्हूण आमी मागणी केलां आनी ते पंचायतान नोंद केलां आनी कन्सर्न डिपार्टमेंटाक तें आमी लेटर करून फॉर्वर्ड करताय म्हूण तेमी सांगिलां. म्हजें नांव मेल्विन डिसिल्वा. सो जे भाशेन आमच्या मेंबरांनी जायते इशू रेज केल्ले. म्हजो एक प्रपोजल आसलेलो रिगार्डींग रोड. आमचो रोड वयता फ्रॉम कोलवा चर्च टील आमिना फार्मासी डॉक्टर एल्वीस थिंगा. सो कांय दीस जाले एक समन मायज जालें थिंगा एक थोडोसो लुगार जेट पॅचर हाडून PWD थ्रू ते पॉट होल्स कवर केल्ले. पूण जेन्ना हांवें कोलवा पंचायतीक विचारलें तें कोणें हाडलें कोण इन्फॉर्म केलें PWD ते म्हणलें तेणी केलें. सो हांवें तेंचे कडेन रिक्वेस्ट केलां की आखीची ती लायन आहा ती आखी पॉट होल्सान भरलो आहा आनी जो CM सावंत सदां म्हणटा एक तेगे नोव्हेंबर जायन गेली आतां आनी एक नोव्हेंबर येवपा आहा की आज पॉट होल एकूय दिसती पडपा ना म्हणल्यार आखे आमगेली लायनीचेर पॉट होल्स. सो जेन्ना कोलवा पंचायती हांवें मांडलें ती म्हाका सांगूंक लागलीं की PWD थ्रू एक एप आसा एप पोर्टल. सो एनीबडी कॅन गो टेक अ पिक्चर जेट पॅचर येतलें म्हूण. बट स्टील आमी तेंचे कडेन रिक्वेस्ट केलां आनी तेणी आमकां बरें आश्वासन दिलां की हे जितले लायनी हो स्ट्रेच आहा कोलवा रोड वीच इज व्हेरी फेमस फॉर ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन मातशें तो आमगे कोलवाचें फार्मूय येवपा आहा नेक्स्ट मंथ ऑक्टोबर तेज्या पयलें हें करून दिवचें म्हूण आनी सरपंचान आमकां बरो रिस्पॉन्स दिला ताका. सो हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू व्हेरी मच. म्हजें नांव आसा महादेव फेर्नांदीस आनी हांव रावतां कोलवा गांदावली. आज आमची कोलवा ग्रामसभा मिटींग आसलेली आनी थंयसर हांवें म्हजो एक प्रपोजल घातलेलो अशें म्हणून की आमचे कांदाले वाड्या ऑन द मेन रोड सॅवेज लेन आजून पासून तेमी इन्स्टॉल केलो ना आनी त्याच परी जुजूचे रेस्टॉरंट मुखार आनी रस्तो आहा टील द एंड ऑफ द रोड ही लायन तेमी घायलो ना इन्स्टॉल केलो ना. आज म्हाका हे मिटिंगेक सरपंचान एश्युरन्स दिला that she will look into this matter very soon and I appreciate her work what she has answered to me. देव बरें करूं. ओके.